ख्रिस्त येण्याचो काळ दुसरो आयतार वरस ग. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान अध्याय 3 वळी 1 ते 6. तिबेर शेजाराचे राजवटकीच्या 15व्या वर्सा पोन्स पिलात जुदियाचो राजपाल असताना, हेरोद गालिलियाचो उपराजा असताना, ताचो भाव फिलिप इतुरिया आणि त्राकोनियन प्रांताचो उपराजा आणि लायजानिया अबिलिनियेचो उपराजा असताना, अनास आणि कायफास परोमयात्मीक असले तेन्ना जोआवांक जाकार्यासाच्या पुताक अरण्यान सर्वेस्पराचे उतर पावले. जॉर्दना लागसार गावागावांनी वचून पात खावचे बोगसणे मेळचे खातीर जिवीत बदलणेचे स्नान परगोटीत तो भोवलो. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकार बरयलेले आसा त्या प्रमाणे हे जाले ते अशे. तो अरण्यान आडताल्यांचो ताळो, सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात. दर एक फाळके भरून येतले, दर एक डोंगर आनी पर्वत सकल पडतलो. वाकडे तिकडे मारोग नीट जातले आनी गुंड्या फातराचे आसात ते सुळसुळीत जातले आनी आख्खे मनशाकूळ देवाचे तारण पळयतले. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखांडी तुका क्रिस्ता.